गुड इवनिंग सगळ्यांक हाजीर आसलेल्यांक. पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां प्रेसाक सगळ्यांक जे हाजीर आसात तांकां हो प्रेस कॉन्फरन्स तुमी घेवन हाजीर जाले म्हणून. आतां रिगार्डींग दीस शो आंतोनेत फॉरएवर हो शो प्लॅन केलेलो एकूच शो बॉम्बे आनी हो शो करून फुडें सोडली आंतोनेताची तेगाय भुरगीं जुडी जून आनी लारा. तो शो ताजो काबार जालो म्हणटूच जायते आमकां रिक्वेस्ट आयले तुमी गोंया एक शो कित्याक करनात काय म्हणून. तेन्ना आमी तियात्र एकेडमीक रिक्वेस्ट केलो आमकां तांचो आदार करात म्हणून. आनी तियात्र एकेडमी आनीक रवींद्र भवन हांणी आमकां जायतो आदार दिलो हो शो तयार करून. ताची व्हडली धूव जुडी मेंडिस हांगा येवची आसली ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक. पूण ताचो घोव तुमी जाणात आसतले जुझे रॉड, आमचो लेजंड सुपरस्टार जुझे रॉड. ताची भलायकी मातशे वयर सकयल जाता. ताका लागून ताका हाजीर जावपाक जावंक ना. हांव गेलोलो ताका हाडूंक बट ह्या कारणाक लागून हांव एकलोच आयलो. सो हो शो फ्री शो ताणें आपल्या आवयक भेटयला आनीक हो शो करपाक सगळ्यांनी व्हडलो म्हणल्यार ऑर्गनायझर आमचो टोनी काब्राल कस्टम ऑफिसर ताचो हात आसा. तसोच आमचो प्रेसिडेंट ऑफ टॅग एंथनी बार्बोस ताचोय आदार आसा. आतां ह्या शोवाक आर्टिस्ट थोडे मुंबयचे आनी चड जाण गोंयचे आसा. लायक लॉरी त्राबासो, सोनिया शिरसाट, आकी, आल्रिया आनी एंगलबर्ट, झिएल्डा, नेविस ओलिवेरा. तशेंच आमचे कॉमेडियन आसात रिस्टन आनीक नेटो, एगिमा आनी अशे जायते आमचे गोंयचे सिंगर हातूंत भाग घेतले. सो आमची एकूच मागणें तुमकां लोकां लागीं ह्या शोवाक येवचें आनी हो शो सक्सेसफूल करूंक आमकां आदार करचो. हो शो आमी करतात आमची मेलोडी क्वीन आंतोनेताक ही श्रद्धांजली कशी. हो शो जातलो 10 तारखेर मायाचे सुरू जावन 3:30 वरार रवींद्र भवन मारगांव. हो म्युजिकल ट्रिब्यूट टू आंतोनेत फॉरएवर हो आमी कोंकणी म्युजिकल शो जो घडोवन हाडला. मेन कारभार घेवपी म्हजे सायडीन बसून आसा बाब लेस्ली पेरेरा हाणेंच हो फुडाकार घेतला. ताजे बरोबर बाब काब्राल आसा कस्टम ऑफिसर, तोय आसा टोनी काब्राल. आनी आमी ताका पाठिंबो दिला फूल. आमी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आनीक रवींद्र भवन मारगांव आमी तांकां आमी सदांच तियात्र अकादमी जे आमचे लेजंड्स जे सोंपोवन गेल्यात कोच बी आसात तांकां आमी सदांच पाठिंबो दिवपाक फुडें सरतात. कारण हेच असले महान कलाकारांनी आमचे हो कोंकणी पाल्क ताणें वयर काडला. आनी हे मनशांक लागून असले मनशांक लागून आमी कोंकणी भास आनी हो तियात्र फुडें वचत आसा. जरी तर ह्यांतली आमची कलाकारां आसोंक नात जाल्यार हे न्यू जनरेशनाक समजोवपाचें नासलो तियात्र कितें, वो कांतार कितें, वो पार्ट, वो ट्रेजिडी रोल, वो विलन रोल, हे सगळे हे वयता की शाबासकी वयता ती म्हणजे आमचे आदले कलाकार जायते सोंपोवन गेल्यात. म्हाका खुशी भोगली जेन्ना बाब लेस्लीन म्हाका फोन केलो की आमी चिंततात की
आंतोनेताच्यो धुवो तिनूय जुडी जून आणि लारा एक म्युजिकल ट्रिब्यूट कसो आपले आवयक श्रद्धांजली कशी दिवपाक ती एक म्युजिकल शो करूंक सोदतात. हांवें ताका सांगलें तुमी करात आमचो तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो. जो टॅगाचो स्किमी प्रमाणे जितलो एमावंट आसा तो आमी तुमकां दितले. आनी तेन्ना ताणें तांकां मातशें बुस्ट आयलो कारण एक तियात्र जावं म्युजिकल शो फ्री करप आनी तोवूय जाल्यार रवींद्र भवनाक करप जायतो कोर्स आसता, बँड आसता, हॉलाची चार्जीस आसता. आतां हॉल फ्री मेळला आमकां रवींद्र भवन इन एसोसिएशन विथ दीस हें जालां आनी हॉल फ्री मेळला. हॉल फ्री मेळले म्हणटच आमकां इजी जाता कारण हॉलाकूय पयशे पडटात. दुसरें म्हटल्यार आमचोय पाठिंबो आसा तांकां आनी आमचो काब्राल आसा टोनी काब्राल ताणेंय तांकां हेल्प केला आनी हे सगळे मांडावळ करपाक आमकां लेस्ली सपोर्ट केला. आनी दुसरें म्हटल्यार आयज ताच्यो तिनूय धुवो हांगा आसपाच्यो. बॉम्बे दोग जाण धुवो आसतात आमचे आंतोनेत सोंपलेल्या आंतोनेताच्यो आनी एक गोंयां आसता ती म्हटल्यार आमचे लेजंड जो पालकाचो हिरो आनी बरो कांतारां घडपी बाब जुजे रोड हो दुयेंत आसा. आनी काल हांवें कन्फर्म केल्लें आनी सकाळीं कन्फर्म आशिल्लें ते हांगासर प्रेस कॉन्फरन्साक येवपाचें आनी तेजे दोनूय भयण्यो येवपाचे आशिल्ले कारण कालचे दिसाक मातशा आमच्या इंडियेक मातशा थोडे फ्लायट कॅन्सील जाल्यात आनी जायत्यो घडण्यो घडत आसात. त्या कारण तांचोय फ्लायट आयज येवपाचो आशिल्लो तो फाल्यां रिशेड्यूल जाला. ते पासून ती दोगांय हांगा पावना. हांवें लेस्लीक म्हटलें तूं यो आमी प्रेसाक कडेन उलयतना आमी सांगचें. सो असले म्युजिकल शोवाक आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां हो शो कोदेलांक दाखोवपाक न्हू ना जाल्यार 100 लोकांक दाखोवपाक म्हणून न्हू आमी शो करिनात. हो शो आमी एक लेजंड आमचे इतले वर्सां पालकाचेर गाजलें ट्रेजिडी रोल करून कांतारां करून बरे कॉमेडी ते रोल करताले. आमचे एम स्वर्गेस्त एम बोयराच्या तियात्रान एम बोयर ताका स्पेशल पार्ट बरयतालो आनी स्पेशल ताका कांत आसताले. म्हाका एक कांताचो कांत उगडास आसा एकूच रस्तो दिसता म्हाका तियात्र धोती मागोन चेड्यांनी हो एक फामाद ताचो कांत जो आयज पासून खंयचेय भुरगीं ल्हान जावं व्हड जावं आदले जावं नवे हे ते कांतार आयज पासून फामाद आसा. धोती मागोन चेड्यांनी हो कांत एकूच रस्तो तियात्राचो अशी ताका स्पेशल कांतरां बरयताले डायरेक्टर कारण ते ट्रेजिडी करून लोकांक रडयताले आनी थोडे तियात्रांनी लोकांक हांसयताले आनी अशे जायते ते आपले पालकाक हें दितालो आपलो जे आपल्या कडेन घडटा ते भाशेन ताणें आपले आमकां कोंकणी पालकाक दिले. सो हाचो हो शो आसा म्हणून आमी लोकांक उलो मारपाक हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. आमी लोकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान प्रेसांतल्यान सांगोंक सोदतात आनी तुमीय फाल्यां ताचेर मातशें बरयात की फाल्यां हो परवां हो शो आसा 3:30 हो शेवाक तुमी उपट लोकांनी बरोवन हांगासर येवचे. तुमचे फॅमिली सांगात इश्ट मित्रांक सांगात कारण हो शो फुकट आसतलो. तिकेट आसपाची ना. कोणाकूय तिकेटीचे तर प्रॉब्लेम पास कोणाकूय जाय जाल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करपाक जाता. लेस्लीक करपाक फ्री पूण पास घेवन येयना जाल्यार पासून लोकांनी येवंक जाता. बंदी ना. पासूय तुमकां जाय जाल्यार हांगासर मेवतात आमचे लागीं. तियात्र अकादमीक फोन केल्यार मेवतले ना लेस्लीक फोन केल्यार मेवतले. ह्या म्युजिकल शोवान फामाद बॉम्बेसान तियात्रीस आयिल्ले आसा. आमचे आल्फ्रेड रोजाची धू बाय आल्रिया रोज आनी ताचो पूत एंगलबर्ट ह्या शोवाक स्पेशल कांतारां म्हणून गोंयां आयिल्ले आसात. तेच परी आमचे गोंयचे जायते फामाद तियात्रीस जशे परी बाय सोनिया शिरसत, नेविस ओलिवेरा, लॉरी त्रावासो, सिएल्डा, मागीर आमचे झेवेर मायणाच्यो चोली आसा तातूंत इलियास, मागीर अशे जायते जाण कलाकार आसात. सो हांव लोकां लागीं मागता बँडूय बरें आसा. बाब सेनॉन डिसोजा हांकां सेनॉन हें दिता म्युजीक. सो तुमी हो म्युजिकल शो पळोवंक येवन दादूशी जावन घरा येतली कारण ह्या शोवान जायते तुमकां बरें हांगासर मेवतले. बरी कांतारां बरी कॉमेडी करूंक नेटो आनी आमचो लिस्टन आसा. सो तुमी बरे कॉमेडियन नेटो तांचे गांवचो. सो तुमी येयात आनी बरो 3 वरांचो दिवेर्तीमेंत ह्या म्युजिकल शोवाक पळयात
आणि खुशाल जाऊन घरा वचत. कारण ह्या शोवांत जी कांतारां आसतली ती कांतारां बाय आंतोनेताचीच आसतली, दुसरी कांतारां आसची नात जी ताणें पयलीं गायिल्ली तीच कांतारां ह्या तियात्रीस म्हणटले. सो ताची सुपरहिट कांतारां आसात. सो तुमी हांव म्हजे सांगणे आनी तुमकां उलो की तुमी 10 तारखेर 3:30 सगळ्यांनी येवचें आनी हो म्युजिकल शो पळोवचो. थँक्यू.